हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. अयांशाचो टायम जाल्लो आसा स्कुलान वचपाचो. 8:30 जाली. 9 स्कूल तेजे. यो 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 कम फास्ट. तुका सगळें जड लागता दी. सकाळी सकाळी चुडत पडलें म्हाज्या एलोवेराच्या झाडार आनी एक पाकळी मोडली येदी व्हडली. सॉरी एलोवेरा. सो अयांशा कांयच टिफिनान दिवपाक कांय ना. सकाळ सकाळ फुडें तो चपाती खावन वयता, सो ताका कितें दिवचें पडटा फ्रुट्स. आतां वयतना शॉपार पळयता केळी मेळटा जाल्यार. खंय रे? वो चावी आपूण घेवन बसलो थंय आनी हांवें कितें करपाचें? यो मरे बेगीन. दी चावी गाडयेची. तुका कळटा काडपाक? तू काडटा म्हणल्यार हांगा स्कूल थंय स्टार्ट जातलें दिसता म्हाका. रेनकोट डिक्कीनूच वडोवया, पावस येयल्यार बरें पडटा मागीर. बसलो. टाटा टाटा कर. सो गायज, हांव पावलें घरा आनी अयांशाक हांवें थंय मार्केटीतून भाजयेच्या दुकानार येयलें आनी केळी दिली. केळी नाशिल्ली थंय आनी फ्रुट्साय बीन कांय नाशिल्लीं, सो 10 रुपयांची केळी घेवन दिली आनी पायली आनी घरा येयलां. आतां पळोवया आतां फुडें कितें करपाचें कांय चिंत्ता. पावसान काळोख केला. बालवाडीन मातशें वचपाचें आसा म्हाका, पळोवया. सो हांव आतां चल्लें बालवाडीन. गाडयेची चावी गाडयेकूच सांडल्या. बालवाडीन वयता आनी आतां मातशें. सो गायज, हांव बालवाडीन वचोन येयलें आनी पळयात हांवें कितें हाडलां तें. पेडां दिल्या. पेडां लास्ट हांव आय थिंक फेब्रुवारीन गेल्लें, मागीर हांव वचत नाशिल्लें. सो म्हाजी खूब म्हयन्याची पेडां थंय उरलेलीं. एज यू नो, बालवाडीन पॅड्स वाडटा ती खबर आसतलें तुमकां. सो ह्या फावटी म्हाका 4 म्हयन्याची उरलेली, पूण तेणी म्हाका एक्स्ट्रा 2 म्हयन्याची आनी एक्स्ट्रा दिल्या. इतलीं सो कॉफी पिवपाची रूच येयल्या म्हाका. आतां हांव कॉफी करतां. बरें जालें हांव फोंडा वचून आसून. आय वॉज सपोज टू गो फोंडा आनी पावस पळयात कितलो भरला. काळोख केलो सामको पावसान. झुमझुमीत वारो मारता सामको. कितलो वारो मारता. चुडत पडपाचें आसा ना. सो वयता हांव अयांशा काडपा आतां. कशी लोळी रे? आतां पळय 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 कॉलर तोंडाक घालता पळय तो कसो. कितली वाट दिवपा कपडे. यें कितें फाटल्यान पॅन्ट ही लोळयल्या. फोव कोणें करून दिले तर तुका फोव खावपाक? फोव कोणें गेल्ले? ब्राह्मीन फोव दिले तुका?
हॅलो गुड मॉर्निंग. सो काल हांवें मागीर व्हिडिओ काडूना, टायम मेळना आनी पावस बीन पडटालो खूब, वारें बिरें मारतालें, लायट नाशिल्ली. सो आतां हांव अयांशा हाडपाक वयतलें. 11 जालीं ऑलमोस्ट. अयांशाक सकाळीं पावन येयलें स्कुलान आनी आतां हांव वयतां हाडपाक. 12 सुट्टा तो. मातशें बागायदारान वयतलें आनी तशेंच मागीर येतना अयांशाक घेवन येतलें. रे पळय मस्ती करतलो, मस्ती करतो स्कुलान. अभ्यास करतो मरे, अभ्यास करतो मरे अभ्यास. आयकतलो मरे टिचरीलें, वाज हाडपान मरे. टिचरीन काल कंप्लेन दिली तुजी आं, अभ्यास करना म्हणून तूं. करतो मरे, पळय हांगा करतो मरे अभ्यास. मस्ती करू नाका. टिचर की सांग तितले अभ्यास करपाचो. आयज कळटलें म्हाका, परत टिचर सांगतली केलो काय ना तो अभ्यास. करतो मरे. आं बॅग धर रे, तेका जोड लागतो. हां टाटा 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 कर. ये अयांश अभ्यास कर हां, मस्ती करू नाका. सो आतां आमी फाटल्यान बसले. हांवें स्कुलांतल्यान येयलो आनी म्हाका व्लॉग घालपाक टायमूच मेळना. टायम मिन्स अशें जाता की मदीं मदीं हांव व्हिडिओ काडटा, व्हिडिओ काडिना. सो आतां हांव चुली कडेन बसलां फाटल्यान. आमी गेल्ली फोंडा, काम आशिल्लें. सो तो व्लॉग जो मिन्स तो व्हिडिओ जो हांवें लास्ट बागायदारान गेल्लें, हांव ते काल गेल्लें बागायदारान. थंय हांवें सामान घेतलें आनी म्हाका एक संवय की जेन्ना हांव म्हाका बागायदारान बरी बरी सँडल्स बीन आसता, सो हांव घालून पळयता, म्हाका आवडटा पळोवपाक, बरी दिसताली. सो हांवें जस्ट ट्राय केल्ली 2-3 ती ट्राय केली आनी हांव मागीर सामान घेतलें आनी येयलें घरा. आनी कालूय बीन म्हाका टायम मेळना आनी मागीर परत व्हिडिओय बीन काडूना. आनी मागीर अयांशाची एक कंप्लेन येयली की अयांश मस्ती करता खूब आनी स्कुलान आयकना कांयच टिचरीचें. सो टिचर सामकी इरिटेट जाल्ली आनी टिचरीन मागीर म्हाका आडयलें आनी सांगलें, आपयलें की अयांश असो करता. हां आयकता मरे, करतो मरे अभ्यास आतां. सो टिचरीन सांगलें तेंकां ते कितें कितें एक्टिविटीज दिता, वो एक्टिविटीज करिना, आपलेंच कितें करपाक बसता. सो तेका आयज तापोवन धाडलेलो हांवें कर म्हणून. आनी आयज तेणी दुसरेंच कांड केलां. आयज तो कोणाची तरी सत्री घेवन येयला, चुकोन मुद्दम न्हू, चुकोन घेवन येयला. तेका खबर ना की तेजी सत्री सेम कलर आसा. ती सत्री तो आपली समजून तो घेवन येयलो. सो आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आनी चॅनल सबस्क्रायब करात आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात. बाय बाय म्हण रे. बाय बाय.